नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आपल्या आयचे खबरो. कारवारचो समाजसेवक माधव नाईक हेमका खुनाची धमकी, तक्रार दाखल. कारवार तालुक्याचे सिव्हिल कंत्राटदार संघाचे अध्यक्ष तसेच समाजसेवक श्री माधव नाईक हेमका 19 मेक फोन करून गुळी घालून खून करची धमकी दिली असे पोलीस तक्रारीत तेमी दाखल केला. अन्याय म्हाका सहन जायना, आपूण अन्यायाविरुद्ध आवाज उठयता. कंत्राटदाराच्या तर्फेन कारवार कंत्राटदाराचेर अन्याय जाला म्हूण एक वेळा स्थानिक आमदार आणि आपल्या खटपट जाल्ली. मुडगेरी हलद तलावाचे काम अर्धवट आशिल्ले काम आपणान सुरू केले. आपल्याक एक व्यक्तीन कॉल करून त्या रस्त्यान वाहन घाल नाका, वाहन घायल्यार तुमगेलो खून करतलो अशी धमकी दिली. त्या मनशा कडेन बंदूक आसूं शकता. संशयीत आशिल्ल्याले नांव पोलिसाक सांगला. तेजे फाटल्यान कोणाला तरी हात उरूं शकता अशें माधव नायक हेमी पोलिसाक सांगला. हॅलो हॅलो माधव नाईक कोण तो? हा हॅलो, ह्या रोडाक आमकां बारीक गाडी येऊ जाय. ह्या रोडाक गाडी घाल नाका. हा आता पाऊस पडता. अरे बाबा, ह्या रोडाक गाडी घाल नाका म्हणल्यार घाल नाका, नाल्यार गुळी घाल मारतलो. ह्या रोडाक गाडी घाल नाका, आमकां बारीक गाडी येऊ जाय. हांव मेला मरू, तुका गुळी घाल मारतलो. हा हांव सांगता तुका, ह्या रोडाक गाडी घाल नाका. अरे पाऊस पडता, आम्ही चिखल जाता हिंगा पुराय. आमकां बारीक गाडी येऊ जाय. ह्या रोडाक गाडी घाल नाका. हेजे पहिले तू 6 महिने आमचा रस्ता बंद केला. हा तुका सांगता, तुका सांगून दवरला. तुका हा तुका सांगून दवरलाय. कारवार सारख्या भागात गुळी घालून खून करची धमकी दिवची घटना घडू लागल्यान हेजेन पोलिसां मुखार एक आव्हान आसा. माधव नायक हेमी तक्रार करून 4 दिवस जाले तरी पोलिसान अजूनही कसलीच कारवाई केली ना म्हूण माधव नायक हेमी नाराजी व्यक्त केली. धमकी दिल्ल्याले फोन नंबर दिले तरी पोलीस आपल्याला मोबाईल जम करची नोटीस दितात, तर आरोपीलो मोबायलाचो शोध कोणी घेवचो असो तेमी प्रश्न केलो. पोलीस विनाकारण विलंब करतात. हेजेन न्याय कस मेळटलो? पेन धरच्या हातात बंदूक धरची वेळ येला असे माधव नायक हेमी मत व्यक्त केले. हांव माधव नाईक म्हणून कारवार तालुक्याच्या कॉन्ट्रॅक्टर सिव्हिल कॉन्ट्रॅक्टर असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट आसा. प्रेसिडेंट जाल्या नंतर हांव कितें जालें, आमगे कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा, मेंबर आसा आमगे कॉन्ट्रॅक्टर जाल्ले क्लास 4 क्लास 1 पासून, तांकां जो अन्याय जाल्ले जाती आसा ताजे बद्दल हांव आवाज उठयल्लो आसा. भ्रश्टाचारा विरुद्ध आवाज उठयल्लो आसा. हांगा पर्संटेजा विरुद्ध आवाज उठयल्लो आसा. आनी हांगा जो भ्रश्टाचार जाता तेजे आनी आमगेले हांगचे जो आमदार आसा श्रीमती रुपाली नाईक, हे कितें करता, जो कॉन्ट्रॅक्ट कितले येता पळय ते सगळे एक कडेन करचे आनी कोणाक एक एजन्सी फिक्स करचे आनी KRIDLाक हे काम दिवचे सगळे काम. आमी लोकल कॉन्ट्रॅक्टर कितें करतले तेजे निमित्त हांव मिनिस्टराक सुद्दां कन्विन्स करता गेलो तेन्ना म्हाका आनी ते शासकाक बी तोंडाक तोंड जाल्ले बी आसा. हेजे फाटोफाट कितें जालें की म्हणल्यार पयर 19 तारखेक सुमार सांजच्या 5 घंटे जावन 40 मिनटां सुमारे म्हाका एक फोन येता. फोन येवन धमकी जाता की तुका शूट आउट करता म्हणून, म्हाका शूट करून मारता म्हणून. म्हळ्यार ते म्हाजे कडेन खंय काम चलतें आसा, तें तूं गाडी घाल नाका आनी ते गाडी घातल्यार आमचे रस्तो वायट जाता हे निमित्त सांगता तेमी. अरे एक हांव मटेरियल व्हर नासतना तुमकां काम डेव्हलपमेंट कशी करतलो? हा ते रस्तो गव्हर्मेंटाचो आनी तूं रस्तो व्हर नासतना आनी डेव्हलपमेंट कशी करतलो आनी तूं गुडी घालून मारता म्हणटा. हेज्या फाटल्यान कोण तरी आसा जालें. ते तो बाबाजान म्हणून कोण एकटो म्हाका फोन केल्लो. तेजे वॉयस जो म्हागे मोबायलाचेर रेकॉर्ड जाला तो गुळी मारता म्हण सांगून ते, आनी प्लस ते जो टायमींग आसा ते हे केल्ले वॉयस रेकॉर्ड सगळे घेवन हांव कंप्लेंट केल्ले आसा. FIR जाल्ले आसा. कोर्ट परमिशन दिला FIR करच्याक. आनी तेजे फाटल्यान कोण आसा ते पोलिसांनी आतां सगळे चौकशी करून ते कोण आरोपी आसा ताका धरूं जाय म्हूण सांगून हांव हे केलां. हो निमित्त मात्र, हो गुळी घालता म्हणटा तो निमित्त मात्र. कित्याक म्हणल्यार सिली कामाक कोणी गुळी घालच्याक ते डेरिंग करना आनी ते गुळी घालता म्हूण सांगून फोन करून थंय धमकी तरी दिना. हेजे फाटल्यान कोण तरी आसा.
म्हाका दिसता ते हे जे फाटल्यान ज्यो आजकाल ज्यो एक्टिविटीज चलते आसा आनी म्हाजे विरुद्ध कितें तरी करूं जाय, हांव कसल्याक भिना, हे काडल्यार बरें म्हण सांगून तरी कितें तरी नाटक केल्लें आसा हेमी. आनी हे कोणाले थ्रू अशें हे करून घेवन हे खंयच्याय झगडी भितर एक मान उडयले जावं अशें सिच्युएशन क्रिएट करचे खातीर अशें केलें म्हणून म्हाका दुबाव आसा. तेजे खातीर ते हांव कितें केलां, कंप्लेंट केला आनी ते एन्क्वायरी जावं जाय तेजे फाटल्यान कोण आसा आनी कोण कोण हेजे फाटल्यान भितुरी आसा, कोणाले हात आसा, हे सगळें काडून जाय म्हणून सांगून पोलीस डिपार्टमेंटाक कंप्लेंट दिल्ली आसा. हांव पोलीस एन्क्वायरी करते आसा, पळया कितें करता. ISO 9001-2015 सर्टिफाईड कंपनीचे मजबूत आणि टिकाऊ शक्तिवर्धक सोलार प्रोडक्ट्सचे अधिकृत विक्रेते ओम शक्ती इंडस्ट्रीज, काळबादेवी कॉम्प्लेक्स, राष्ट्रीय महामार्ग, देवबाग क्रॉस, सदाशिवगड, कारवार. आमकडे मेळटा सोलार ऑटोरेटिंग सिस्टम ETC and FPC मॉडेल, सोलार स्ट्रीट लाईट सिस्टम, सोलार होम लाईट, रूफटॉप सोलार सिस्टम, ऑफ ग्रिड सोलार सिस्टम, हीट पंप, सोलार इन्व्हर्टर, सोलार बॅटरी, सोलार पंप, सोलार फेन्सिंग अँड ब्लिंकर. आजच भेट द्यात आणि खात्री करात. ओम शक्ती इंडस्ट्री, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 9822131491. सरकाराल्या आदेशाप्रमाणे कामगाराक मेलची सुविधा दिवची, KPC कदरा कामगाराली मागणी. कारवार. कामगार हो आर्थिक क्षेत्राचो मजबूत कणो अशें म्हणटात. म्हण सरकारान कामगाराक दर दिवसाक अमुकूच तितलो पगार दिवूं जाय आनी कामगारांसाठी विविध सवलतीची योजना आखून कायदो मंजूर केला. पण काही जाग्यार या कामगाराक तेमकां मेळचो पगार दलाली आशिल्लो तेमगेले मूळ वेतन आणि सवलत दिनासतना या कामगाराचेर अन्याय करतात. हेजेन काम करच्या जाग्यार कंपनी उरूं, व्यवसाय उरूं किंवा इतर संघटीत क्षेत्रात उरूं कामगाराक तेमगेल्या हक्काचो मोबदलो मेळूंकूच जाय. तशें जायना जाल्यार सरकाराल्या कायद्याचें उल्लंघन जाता. असले व्यक्तीचेर कडक कारवाय जावूं जाय हेच खरें. कारवार तालुक्याच्या कदरा कर्नाटक पॉवर कॉर्पोरेशन म्हळ्यार KPC लिमिटेड या विभागात कदरा, कोडसळ्ळी, बोमनहळ्ळी, गणेशगुडी, जोयडा, अंबिकानगर, दांडेली हिंगा मेघा कॉन्टॅक्ट, बनशंकरी इलेक्ट्रिकल कंपनी हेमचे मार्फत 150 तरी कामगार काम करतात. तशेंच कदरा आणि कोडसळ्ळी जलविद्युत निगमात असले कामगार दिसमजुरी कुली सुमार 50 पेक्षा जास्त काम करतात. हे कामगार 6 वर्षांपासून काम करते आसात. जाल्यार कदरा, कोडसळ्ळी ह्या भागात तेमकां कंत्राटी मालक काम करून सुद्धा वेळाचेर व्यवस्थित पगार दिना, PF, ESI असली सुविधा दिना, कामार सुरक्षतेची साधनां ना. अशा परिस्थितीत काम करतल्या कदरा, कोडसळ्ळी विभागाचे ड्रायव्हर, हेल्पर, टायपिस्ट, फिटर मेकॅनिक, हेवी मजदूर, मेटरेट मजदूर अशा वेगवेगळ्या अनेक हुद्द्याचे KPTCL संस्थेत काम करच्या सगळ्यांक मेळ न्यायासाठी कामाचेर बहिष्कार घालून कामगाराली सुविधा दिवची मागणी केली. तरी कंत्राटदार बसवराज बनशंकरी हेमी कॅरच करनात. हो मूळ रायचूर जिल्ह्याचो, तो कदरात येईल ना. फोनाचेर संपर्क केल्यार जाय तर तुम्ही काम करा, ना जाल्यार आपूण रायचूरच्यान कामगार हाडटा अशी तेमकां धमकी दिता. आमी सगळे स्थानीक कामगार जाल्यार कामाची सुविधा आमकां दिनासतना भायल्या जिल्ल्यांतल्यान कामगार हाडचे कितपत योग्य आसा असो ह्या कामगारालो प्रश्न आसा. या प्रकरणात स्थानिक जनप्रतिनिधी, कदरा ग्रामपंचायत अध्यक्ष, आमदार, कार्मिक मंत्री शिवराम हेब्बार हेमी लक्ष घालून आमचेर जावचो अन्याय पयस करून आमगे कष्टाचे पैसे सरकाराल्या नियमाप्रमाणे मेळचे आणि कामगारां मेळची, इतर सुविधा मेळची अशी तेमी मागणी केला. कदरा ग्रामपंचायत उपाध्यक्ष उदय बांदेकर हेमी कार्मिकाक न्याय मेळूं जाय म्हूण वरिश्ठाक कळयला. नापेक्षा न्यायासाठी आंदोलन करचो होच मार्ग आसा अशी तेमी ताकीद दिला. आणि जोपर्यंत सुविधा आणि मागणी पूर्ण जायना तोपर्यंत हो हरताळ चालूच उरतलो अशी तेमी प्रसार माध्यमां मार्फत कामगारांक कळयला. आम्ही आज हिंगर तुमच्या मुखार सांगचे म्हणल्यार आम्ही सतत 3 दिवस जाले हिंगा आमी कामां वचनासतना कर्नाटका पॉवर कॉर्पोरेशन कदरा, कोडसळ्ळी हिंगा भायर 3 दिवस जाले बसून घेवन हेमचे मुखार मागणी करते आसा की म्हणल्यार आमकां पगार समाप्त करा, आमगेली मागणी पुरो करा, आमगेले PF भरा, ESI भरा. हे मी काहीच केअर घेते ना. आमगेलो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो बसवराज बनशंकरी रायचूरचो, ताका फोन केला, तो म्हणटा तुम्ही कामां येत जाल्यार या, ना जाल्यार सोंड या, आपूण रायचूरच्यान मनीस हाडटा. आमी कारवारलो, कारवारा कामां ना जाल्यार आमकां कितें उपेग? तातूंत कामां येवन बी आमकां समा पेमेंट मेळटे ना. एक दिवस पेमेंट, एक दिवस येना जाल्यार 2 दिसा पेमेंट कट करतात. हे कसले रुल्स? हो रुल्स कर्नाटका गव्हर्मेंटानी पुरा इंडिया भितर खंयच ना.
हो लूज कोणाकच ना. खिंचेच लेबराक खिंचे जो कोणी बी ITI होल्डर जावं, ड्रायव्हर जावं आनी अनस्किल्ड जावं स्किल्ड जावं कसलेय जावं, तेमकां खंयच हो रूल्स ना की मला 1 दिवस येयन जाल्यार 2 दिसा पेमेंट करचो. तूं तेमगेले 3 महिने जाले, 4 महिने जाले PF भरते ना, ESI भरते ना, ESI कार्ड दिल ना. ESI कार्ड दिल्यार आमकां बाबा कितें खंय कितें कामार जालें पळय तेजे कितें फायदो उठोवंक शकतात. ESIच ना जो आमी कितें करतले. आतां कामार कितें जालें म्हणल्यार ESI नासतना कितें करतले, कितें जालें बाबा म्हणल्यार ESI कार्ड दिलं ना आमकां, PF भरला, पेमेंट जमा करतना महिन्यात 7 तारखे पेमेंट करतो. त्यात अनबर काम करताले डिपार्टमेंट लोकांक 1 तारखे पेमेंट येता. म्हळ्यार तेमकां आमी कितलो फरक जाले. आमी सेम आमचे भशेन काम करतात, आमी बी तेमचे भशेन काम करतात. तेमी आमचे फाटल्यान रावतात, आमी तेमचे फुडल्यान रावतात, जावं तेमी आमचे फाटल्यान रावतात. जाती आसता म्हळ्यार ह्या आमगेले हिंगा कदरा भितर काम करता लोकांक इतले शोशण जाते आसता. म्हळ्यार आज लोकांक जेवूंक सुद्दां एक रेशन हाडूंक गेल्यार सुद्दां 3000 रुपया बिल येता आनी आमगेले पगार पडल्यार 3000. कसं काय आमी जीवन करचें पडलें. सतत आमी 6 वर्स जाले हिंग काम करते आसात. एक पेमेंट वाडयलो ना आमगेलो. आणि लोकल लोकां तर आमकां काहीच सपोर्टच ना. फक्त भायर लोकां हाण घेवन आमकां हिंगा काम करून घेते आसात आनी धमकी दिते आसात कित्याक बाबा तूं काम सॉर्ट जाल्यार सोड, आमी हिंगा रायचूरच्यान लोक हाडटले, आमी आनी हिंगच्यान लोक हाडटले आनी आमगेले खूब हॅरेसमेंट जाता आसा आमकां. तेजे बद्दल आमी इतलेंच रिक्वेस्ट करता की आमगेले आमी 3 दिवस हे काम बंद दवरिले. ते आमी काम स्टार्ट करत जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर येवन घेवन आमचे कडेन जे आमगेले कितें मागणी आसा, जे ड्रायव्हर्स लोकांक कितें मागणी आसा, जे ITI होल्डर कितें मागणी आसा ते पुरा करून घेवन आमगेलो आमकां मुखार फुडें आमकां काम करचें अशें पगार आमकां दिल्यार सेटलमेंट सेटल करून दिल्यार आमी हे मुखार काम करतले. नाजाल्यार असोच आमगेलो 3 दिवसचो 10 दिवस 15 दिवस 1 म्हयनो जाल्यार आमी काम बंद दवरतले. आनी आमकां जो स्टेटमेंट जो सेंट्रल गव्हर्मेंट या स्टेट गव्हर्मेंटाचो जो वेजेस आसा तो आमकां ह्या लागू करून दिवं जाय म्हणून आमी मागणी दवरिल्ली आसा. इतलेच मागणी दवरची कितें म्हळ्यार जे आमगेले स्टेट गव्हर्मेंट ITI होल्डर ड्रायव्हर्स कितें जो पगार आसा तो आमकां दिवचो. तेमी जो आमकां स्टेट गव्हर्मेंटाक कितें पगार तितूंतलो अर्ध करून सुद्दां आमी दिते ना, अर्धाचे पेक्षा अर्ध दिते आसात. इतलो आमकां आमगेलें कटींग करून आमी कांयच रस्त्यार उडोवन दवरला आमकां. 3 दिवस आमी रस्त्यार बसून घेवन आसात. तेजे बद्दल जनप्रतिनिधीन आमकां एक हेल्प करून घेवन जावं ह्या आमगेल्या गांवच्या कदरा ग्रामाच्या पंचायतीचे जे कोणी मेंबर्स आसात, अध्यक्ष आसात आनी जे PDO आसात गोष्टी ही तेमी आमकां मदत करचे ही आमची सगळ्यांनी हात जोडून तुमचे कडेन विनंती आसा. धन्यवाद. नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकाडी, तुळशी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळ अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. अंकोला अवर्सा श्री भूदेवीलो भांडी जात्रेचो कलश दर्शन कारवार. कारवार तालुक्याच्या करावळी भागात वर्ष पद्धतीप्रमाणे एप्रिल ते मे महिन्यात भांडीची जात्रा जावचे हे विशेष दिवस. शनिवाराक जाल्ल्या अंकोला तालुक्याच्या अवर्सा गावात श्री भूदेवी देवीलो भांडी जात्रेचो कळस श्री लक्ष्मीनारायण देवस्थानाच्या पुढे उजी बाजून फिरचो क्षण एक विशेष. हजारांशी भक्त लोक हो क्षण पळोवंक भक्तिभावान येयल्या क्षणाचो देखावो ड्रोन कॅमेरात कैद केल्लो पळया. तो भक्ती रसात विलीन जाल्लो कळस विलक्षणाचो क्षणचित्र. डिजिटल प्लॅटफॉर्म मोबाईल ॲपचे आमदार रुपाली नाईक हेमगेला 3 लोकार्पण कारवार.
कारवारात कोंकण मराठा समाजाच्या डिजिटल प्लॅटफॉर्म मोबाईल ॲपचे लोकार्पण आमदार रुपाली नाईक हेमगेल्या हातीन जाले. ह्या वेळार आमदार रुपाली नाईक हेमी सांगले की सगळ्याच बाबतीत राजकारण करू जायना, सामाजिक विकास जावू जाय. ताका लागून विकास करचे बाबतीत हांव केन्नाच राजकारण करना. समाजाच्या विकासासाठी मागेल सहकार सदांच उरता. विकास करच्या समाज जावचो गरजेचे आसा. समाजात गरिबाली काळजी घेवू जाय. तेमी वयर येयल्यान मात्र समाजाचो विकास जावू साध्य आसा. तरुणांक रोजगार दिवसाठी औद्योगिक युनिट उबारच्याक आवश्यक आशिल्ल्या जमिनीसाठी हांव सहकार करच्याक तयार आसा, अशें कारवार अंकोला विधानसभा क्षेत्राची आमदार रुपाली नाईक हिमी सांगले. त्या वेळार गोव्याचे प्राध्यापक डॉक्टर रजय पवार, अध्यक्ष श्री दत्तात्रय सावंत, उपाध्यक्ष श्री अरुण गावकर, व्यवस्थापक निर्देशक श्री बाबूराय नाईक आणि प्रमुख उपस्थित आशिल्ले. हॉटेल अमन इंटरनॅशनल कारवारात सुशोभित आणि अत्याधुनिक व्यवस्था आशिल्ले उत्तर कन्नड जिल्ह्यात प्रदूषण विरहित म्हणल्यार इको टुरिझम म्हणून नोंदणीकृत जाल्ले पहिलेच हॉटेल अमन इंटरनॅशनल. फुल पार्किंग प्लेसमेंट, सुशोभित रिसेप्शन, आधुनिक पद्धतीची लिफ्ट व्यवस्था, लॉजिंगासाठी वेगवेगळ्या तऱ्हेची आकर्षक रूमा उपलब्ध. अमन लक्झरी रूम्स, स्टँडर्ड प्लस रूम्स, शूट रूम्स, क्लब रूम्स, स्टँडर्ड एसी आणि नॉन एसी रूम अशी तऱ्हेची सुविधा आशिल्ले कारवारात एकमेव हॉटेल अमन इंटरनॅशनल. एक वेळा भेट दियात आणि प्रत्यक्ष अनुभव घ्या. हॉटेल अमन इंटरनॅशनल, आसिया बिझनेस पार्क, मेन रोड, कारवार. सार्वजनिकाक विशेष कळवणी. चित्ताकुला ग्रामपंचायत व्याप्तीत आझाद मैदान ते राष्ट्रीय महामार्गाच्या जोड रस्त्याच्या दोन्ही बाजून प्रत्येक आयतवाराक साते बाजार सुरू करूक चित्ताकुला ग्रामपंचायतीन परवानगी दिला. हेजेन सार्वजनिकाक कारवार बाजारा वयचो वेळ आणि खर्च वाचतलो. सार्वजनिकान आपापली वाहनां व्यवस्थित जाग्यार थांबोवन हो बाजार यशस्वी करूक सहकार करचे अशें चित्ताकुला ग्रामपंचायती मार्फत सार्वजनिकाक कळयला. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.